नमस्कार. आज महात्मा गांधी जयंती, शास्त्री जयंती. आज या राज्यस्तरीय शासकीय सोहळ्याक आमच्या मदीं हजर आसात आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, हांगासर स्थानिक आमदार बाब राजेश फळदेसाय, जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष बाब दाकू मडकईकर, सदस्य बाब सिद्धेश नाईक, आमचे स्थानिक सरपंच बाब आमोणकर, हांगासर उपस्थित आशिल्ले माजी मंत्री निर्मलाताई सावंत, माजी आमदार धर्मा चोरणकर, हांगासर सगळ्या स्कुलाच्या आयिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो, बालमित्रांनो, शिक्षक, प्रेस मिडियांतले म्हजे फ्रेंड्स आनी खासा करून म्हणजे आमच्या कला अकादमीचो भजनी ग्रूप जांचेय बी हांव हांगासर स्वागत करता आनी परत एकदां तुमकां गांधी जयंती आनी शास्त्री जयंती हाज्यो हुनहुनीत परबी भेटयता. आमी पळयता की सत्य, अहिंसा, सिंप्लिसिटी आणि सर्व्हिस टू नेशन या 4 तत्वाचेर महात्मा गांधीजी हांच्यानी आपल्या पुराय देशाक आमी एकी कडेन हाडपाचो प्रयत्न केलो, स्वातंत्र्य मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी स्वातंत्र्य मेळोवन दिलें. एक्याचेरूच ते रावूंक ना. तांच्यांनी पळयलें की इन्क्लुजिविटी आनी सेल्फ रिलायन्स आमी सगळे जाण जर स्वयत्ते कडेन गेले सो आमी आतांचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जो आत्मनिर्भर भारत हो उलो मारला, आमी जो स्वयंपूर्ण गोंय हो जो उलो मारला हो तेन्ना महात्मा गांधीजी हांच्यांनी सांगिल्लें. तांच्यांनी तेन्नाय सांगलें की फक्त पॉलिटिकल इंडिपेंडन्स म्हणजेच देश स्वतंत्र न्ही, देश जर स्वतंत्र जातलो आसत जाल्यार आमी सगळ्यात गरीब आनी मार्जिनलायज्ड लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आमी जे आतां म्हणटा की सर्वोदय, ग्रामोदय, अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3 तत्वाचेर काम करपाची गरज आशिल्ली. आतांचे सरकार हे त्याच 3 तत्वाचेर अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3य तत्वाचेर काम करता आनी खऱ्या अर्थात महात्मा गांधीजीच्या स्वप्नात पळयल्लो भारत देश आमी आतां पळोवपाक लागिल्ले आसा. ही खोस आमकां आज भोगता. आमी पळयता की महात्मा गांधीजीन आमचो युवक हो देशाची पावर आसूं शकता. म्हणून आयच्या घडीक आयचो तरणाटो हो सक्षम जावपा खातीर, आयचो तरणाटो हो स्किल्ड जावपा खातीर, फीट जावपा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी उलो मारला. तांच्यांनी उलो मारता आसतना तांच्यांनी सुरवात केल्लें क्लीन इंडिया मिशन हे महात्मा गांधीजीतलें स्वप्न आशिल्लें. स्किल इंडिया, मेक इन इंडिया, फीट इंडिया ही सगळीं तत्वां महात्मा गांधीजी तेन्ना पळयिल्लें स्वप्न आज भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत हे सगळें आमी सत्यात उतरता आसतना पळयता. आनी म्हणून तर म्हणजे क्लीन इंडिया पासून फीट इंडिया पर्यंत ही सगळीं स्वप्नां आज साकार जाता आसतना दिसता. आयच्या तरणाट्याक हांव उलो मारता की तांच्यांनी स्किल इंडिया आनी फीट इंडिया ह्या मुवमेंटात भाग घेवचो आनी गांधीजीचें स्वप्न हे साकार करचें. आमी पळयता की ह्या देशांतले तरणाटे खंय तरी म्हणजे नशे कडेन फुडें वयता आसतना म्हणटा आमकां नशामुक्त भारत जाल्लो पळोवपाक जाय. म्हणून तर तांच्यांनी ह्या नशे पासून पयस रावचें, नशामुक्त भारत हो स्वप्न साकार करपा खातीर तांच्यांनी फुडें येवचें. गोंयांत आमी आज म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या चळवळीक 5 वर्सां पुराय जाता आसतना म्हाका आज सांगपाक खूब खोस भोगता. फाटली गेली कंटिन्युअसली 5 वर्सां आमचे स्वयंपूर्ण मित्र, नोडल ऑफिसर, पंचायतींतले सरपंच, पंच, सेक्रेटरी आनी तलाटी हे सगळे मेळून आनी म्युन्सिपाल्टींतले सगळे अधिकारी मेळून स्वयंपूर्ण गोंय करपाच्या ह्या चळवळीक लागिल्ले आसा आनी ताकाच लागून आमकां गांवांतल्यान स्वयंपूर्णता पळयता आसतना दिसता. केंद्रांतल्यो आनी राज्यांतल्यो सगळ्यो येवजण्यो सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर हिरिरीन काम करता. दर शेनवारा आपलो स्वताचो वेळ खर्च करून ते पंचायतींनी काम करता. आनी म्हणून तर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यो 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामांतल्यो 80% स्किम्स आमी सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमी यशस्वी जाल्ले आसा. गोंय सरकाराच्यो सगळ्यो स्किमी 100% सॅच्युरेशन करपा खातीर आमी यशस्वी जाल्ले आसा. आनी आमकां गोंय खऱ्या अर्थात स्वयंपूर्णते कडेन वयता आसतना म्हणजे हर घर नल से जल आसतलें, हर घर बिजली आसतली, हर घर शौचालय आसतलें, हाज्या सारक्यो विविध स्किमी आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावयल्यो. आनी आज स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर सेक्टर आसतलो, फ्लोरिकल्चर, डेरी कल्चर, फिशी कल्चर ह्या सगळ्या सेक्टरांत आमी फुडें वयता आसतना आमी पळयता. आनी हेजें खरें क्रेडीट जर कोणाक वयता आसत जाल्यार ते सामान्य गोंयकाराक जो आमच्या गांवांत रावता आनी गांवांत रावन स्वयंपूर्णतेचो नारो तांच्यांनी फुडें व्हरून गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर सातत्यात ते वावुरता. त्याच धर्तीचेर आमी म्हणटा की आजूय बी भारत देशांतले नागरीक हे खऱ्या अर्थात हे गांवांत रावता.
गोंयांतूय बी आमचे लोक जे गावात रावपी आणि गावात रावता असताना आपले आशिल्ले पारंपारीक घर म्हणजे म्हजें घर आमी हाल्लीच योजना जी फुडें हाडल्या परवा 4 तारखेक ज्या योजनेचे म्हजें घर ह्या योजनेचे जे उक्तावण जावपाचें आसा ते मुळावें घर हे विविध प्रश्न ताचे सुटावे करचे मुळावें घर आपल्या नांवार जावचें मागीर ते आपल्या स्वताच्या जागेत बांदलेले आसतले ते रोकाच्या अंडर रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन किंवा आमी म्हणटा की 1972च्या पयलीं आशिल्लें घर ज्या घराक आपल्या निव्वळ आपल्या डॉक्युमेंट ना फक्त पंचायतीन दिल्लो नंबर किंवा पंचायतीन दिल्ली सर्टिफिकेट म्हणजे घराचे कायदेशीर डॉक्युमेंट जावपाक शकना त्या घराक कायदेशीर करपा खातीर ताका कायदेशीर कागदपत्रां लागता सरकारी जमनीत तेन्ना आलवारा आसतलो मोकासो आसतले ह्या जमनीत तेन्ना बांदिल्लें घर आसतलें कोमुनिजात जमनीत बांदिल्लें घर आसतलें पण तें घर हे आपल्या नांवार जावचें आमी सातत्यान जाका म्हणटा की जरी घर असलें आसत जाल्यार तितूर एक घर आपल्या नांवार जेन्ना जातलें तेन्ना सूख आनी शांती ह्यो दोनूय मेळपाक शकतले आनी फुडल्या आपल्या जनरेशना कडेन आपूण तें पास ऑन करपाक शकतलो म्हणून म्हजें घर ह्या योजनेची सुरवात आमी 4 तारखेच्यान करता आनी गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक हॅपिनेस इंडेक्स वाडपा खातीर आमी सातत्यात प्रयत्न करीत आसा महात्मा गांधीजीन पळयल्लें हें स्वप्न म्हणजे आमी पळयता की गांवची उदरगत ही गोंयची उदरगत जावपाक शकता गांवची स्वच्छता ही गोंयची स्वच्छता जावपाक शकता आनी म्हणून तर स्वच्छता ही सेवा ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत आमी सुरू केल्लो कार्यक्रम गेली फाटली 5 वर्सां सातत्यात आमी सगळे जाण हे पुराय गोंयभर ही स्वच्छता ही सेवा हो कार्यक्रम सातत्यात करीत आसा हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांक उलो मारता की हे गोंय स्वच्छ सुंदर दवरपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी वावुरचें विशेष करून स्थानीक स्वराज्य संस्था पंचायती आसतल्यो म्युनिसिपालिटी आसतल्यो हांच्यांनी जर इनिशिएटिव्ह घेतली जाल्यारूच गोंय स्वच्छ उरपाक शकता गोंय स्वच्छ उरपा खातीर सरकार आपल्या परीत म्हणजे पॉलिसी डिसिजन घेत आसा सरकार आपल्या परीत इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करीत आसा सालिगांव वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो काकोडा वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो कुंडे आशिल्ले आमचे बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो पिसोल्ले आसतलो हेजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो हाज्या पलीकडे आसतले ETP आनी STPs टायम टू टायम वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमी तेंय करीत आसा पण हे सगळें केल्या उपरांत गोंय खऱ्या अर्थान जर स्वच्छ उरतलें आसत जाल्यार ते प्रत्येक मनशान स्वच्छ दवरपाचो हो प्रयत्न करपाक जाय ताकाच लागून सार्वजनीक जाग्याचेर आमी कचरो उडोवचे ना आनी आमी स्वताहून आनी कचरो क्रिएट करचो ना स्थानीक आस्थापना आसतली हॉटेल्स इंडस्ट्रीज हांच्यांनी बी लक्षांत दवरचें पडटलें की गोंय स्वच्छ दवरपा खातीर आमचेंय कॉन्ट्रिब्युशन आसपाक जाय म्हणून इंडस्ट्रीज आसतले किंवा हॉटेल इंडस्ट्रीज आसतली हांच्यांनी बी हे जापसालदारकेन जर काम केलें आसत जाल्यारूच गोंय स्वच्छ आनी नितळ उरतलें आमी पळयता की गोंय हे टुरिस्टीक स्टेट आसा आनी हे टुरिजम जर हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात येतलें आसत जाल्यार स्वच्छता ही मेंटेन करप हें आमचें काम आसा आनी ह्याच खातीर आमी आयच्या दिसा परत एकदां आमी शपथबद्ध जावचें पडटलें की गोंय स्वच्छ आनी नितळ दवरपा खातीर गांधी जयंतीच्या निमित्तान काय आसना परत एकदां आमी सगळे जाण मेळोन कामाक लागोया आनी स्वच्छ आनी सुंदर गोंय दवरपा खातीर सातत्यात आमी काम करुया फाटले 15 दीस म्हणजे मानाधिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या वाडदिवसा पासून ते आयज पर्यंत सेवा पखवाडा कार्यक्रम हो पुराय गोंयभर सगळ्या जाणांनी मनयलो आनी तातूंतल्यान क्लिनिनेस एनवायरमेंट सोशल वर्क आनी विकसीत भारताचें स्वप्न आमी सगळ्या जाणांनी पळयलें हांव त्या खातीर समेस्त सगळ्या डिपार्टमेंट आनी समेस्त सगळ्या गोंयकारांचें खूब खूब अभिनंदन करता स्वच्छता ह्या सेवात तुमी सगळे जाण वांटेकारी जाल्ले आसा हाज्या फुडें वांटेकारी आमकां जावपाक जाय हे विकसीत भारत विकसीत गोंय विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोवा 2037 स्वप्न आसा आनी हे स्वप्न जर साकार कोण करपाक शकता आसत जाल्यार आयच्या ह्या देशांत ह्या गोंयांतले सुजाण नागरीक मागीर ते इंडस्ट्रियलिस्ट आसतले टिचर्स आसतले आमी भुरग्यांक बरी मोख दिवन विकसीत भारताचे बरे नागरीक करपा खातीर आमी सातत्यात इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी आनी रिसर्च ह्या सेक्टरांत गोंय खूब मोठ्या सेक्टरांत काम करपाक लागलेलें आसा आमकां आमच्या भुरग्यांक ह्याच सेक्टरांत फुडें व्हरपाचें आसा आमी पळयता की स्टार्टअप सेक्टरांत आसतले इनोव्हेशन सेक्टरांत आसतले रिसर्च सेक्टरांत आसतले जायते गोंय सरकार आपल्या परीत सहकार्य करीत आसा स्कूल कॉलेज हाय सेकंडरी युनिव्हर्सिटी लेवलाचेर वेगवेगळ्या पद्दतीत अशा पद्दतीचे रिसर्च फुडें व्हरता आसतना गोंय सरकार तुमी पळयलां गोंयांत नवीन नवीन युनिव्हर्सिटी आसतल्यो किंवा टेक्नॉलॉजी आसतल्यो हे सुरू करपा खातीर सरकारान हावेस दवरला आनी ताकाच लागून हांव मागता सगळ्यां कडेन
की विकसीत गोंय करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी एकत्र येवचे. महात्मा गांधीजीचे स्वप्न स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय हे करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो हातभार आमकां लागतलो हेच हांव तुमच्या कडेन मागता. आनी परत एकदां हांव समेस्त देशवासियांक आयची गांधी जयंती, आयची शास्त्री जयंती हाज्यो शुभेच्छा दिता आसतना हांव एक मुद्दामून आमी जशें म्हणटा की गोंय हे युनिफॉर्म सिवील कोड फॉलो करपी राज्य आसा आनी गांधी जयंती हे ताजें प्रतीक आसा गोंयांत तर. कारण हांगासर तुमी जर पळयता आसत जाल्यार भगवद्गीतेत संदेश दिवपी हो पुरोहीत हांगासरय ताणें आपलें वाचन केलें. बायबलांतल्यान आपली सर्व धर्म समभावता ही मेसेज दिवपी आमचो ह्या ओल्ड गोवा परिसरांतल्या चर्चीचो फादर जे इन्चार्ज आसात तांच्यांनी जी मेसेज दिली आनी कुराणांतली मेसेज हे आमच्या हांगासलें कुराण पठण करून तांच्यांनी बी दिली. होच तर म्हणजे हांगासलें एकतेचें प्रतीक गोंय जावन आसा आनी तेंच शांतिकाय सगळ्यांनी मेंटेन दवरपा खातीर सदोदीत कशाच पद्दतीचो म्हणजे डिफरन्सीस न दवरता गोंय हे सदोदीत म्हणजे सर्व धर्म समभावते कडेन आसा. बट काही लोक ह्या पद्दतीन आमी पळयता की आपलो पॉलिटिकल हेतू साध्य करपा खातीर ह्या लोकांच्या मदीं डिवायड करपाचो प्रयत्न सातत्यात करता. ते डिवायड न करता गोंय आनी गोंयकारां खातीर आमी सगळ्यांनी एकचारान फुडें वयचें. गोंयच्या विकासाक, गोंयच्या उदरगती खातीर तुमचो सगळ्यांचो साथ लाभचो एकच संदेश परत एकदां तुमकां दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.